तुमकां सगल्यांक जेजू सोवें माय मोगाचो योगकार दिता. ह्या मिसान वांटो घेवंक तुमची जी खाजगी मागणी आसात, इंतेसां आसात, ती मनांत दवरात आनी आमी एकामेका पासत मागया. आनी बरोबर आमच्या गोंयच्या लोकां पासत, भारताच्या इंडियेच्या लोकां पासत आनी संवसाराच्या लोकां पासत आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, खूब पाटी आमी जेन्ना उलयता तेन्ना चिंतून आमी उलयना. चडश्यो आमी चाडयो करता. दुसऱ्यांक सकयल घालपाक आमी उलयता. दुसऱ्यांचें कितें वायट जालेलें आसा तें वयर काडटा. असलें हें पातक आमचें सरशिलें काडून उडय म्हणून आतां आमी काळजांत थावन देवा कडेन मागया आनी तो आमकां ह्या पातकांतलो वयल्या वयर न्हय पूण भितरल्यान सान नितळ निर्मळ करतलो. बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. आयज आमी फिलीप नेरी ह्या सांताचें फेस्तूय समोरमता. मागीर थोडें तांच्या जिविताचेर सांगतलो तुमकां. भोव व्हडत्या देवा, आमच्या मोहिमेवंत बापा, पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी देवन येवं आनी आमचे भितर रावूं. तुजे मोहिमेचें मंदीर तो आमकां करूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आतां देवाचें उतर आमी शिंतिदांत आयकोया. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. मिलेतावन पावलू एफेसाचे पवित्र सभेच्या जाणट्यांक आपोवन धाडले आनी ते पावले तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हणलें, आजयेंत हांव पांव दवरला तेतून तावन हांव
तुमचे मोदें कसो जियेलां तें तुमी जाणात. सोगले ल्हानविकायेन आनी जुदेवांच्या आडकानाडगांक लागून दुखी कोश्टा मोदें हांव सोम्याची सेवा कोत्तां. तुमकां बऱ्याक पडटा तें करूंक हांव केन्नाच फाटीं सरलो ना. हांव तुमकां 2 परगोट केला आनी सोबे माजार तशेंच तुमच्या घोरांनी तुमकां शिकोवण दिल्या. देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सोम्या जेजूचेर विस्वास दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रीकांक हांवें उलो मारला. आनी आतां पळयात, कोयदी जालोच म्हूण समजून हांव जेरुसाल्याक वेतां. थंय म्हाका कितें घडटलें तें हांवूच नोकलों. पूण म्हाका बोणकोण आनी कोश्ट रावतात म्हूण पवित्र आत्मो सगल्या शारांनी म्हाका कळयत आसा. पूण हांव म्हज्या जिवाची पर्वा करिना, न्हय म्हूण ताका कसलेंच मोल दिना. देवाच्या देण्याच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवचे पासत म्हज्या जिविताच्या शेवटाक सोम्या जेजू कडचें घेतिल्लें मुनियारपण शाती पावोवंक ही एकूच म्हजी आशा. हांवें तुमचे मोदें भोवून राज परगटलां. तर आतां तुमी सगलीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवची नात म्हूण हांव बरो जाणो. देखून आयच्या दिसा सोपूत घेवन तुमकां सांगतां, तुम्हा सगल्यांच्या जिवाचो हांव जबाबदार न्हय, कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां खोडीत करूंक हांव फाटीं सरूंक ना. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. सगळीं म्हणुया, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. देवा, तुज्या उदार बोळेपणाचो तुवें बरोच पावस धाडलोय आनी सुकून करपून गेलो तुजो देस तुवें नव्यान सुफोळ केलोय. थंय देवा, तुज्या बरेपणान तुज्या गोरिबांक तयार केल्लें तुजे पोरजेक बिराड गावलें. सोबाब, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. दिसान दीस निरोंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव आमचो बार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो? ताच्याच हातांत तारण आसा. मरण आनी जिवीत सर्वेस्परा देवाचेच गूढ. जबाब, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. उद्गार. हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सोबें सदांकाल आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवामा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजून म्हणलें, बापा, वेळ पावलो. पुतान तुका मोहिमा दिवंक तुज्या पुताक मोहिमेवंत कर. तुवें ताका दिल्ल्या सोमेस्तांक ताणें सासणाचें जिवीत दिवचे खातीर आख्ख्या मनशा कुळाचेर तुवें ताका अधिकार दिलाय. सासणाचें जिवीत तें हें. ताणें तुका एकल्याच खऱ्या देवाक
आनी तुवें पाठयलाय त्या जेजू क्रिस्ताक ओळखून घेवंक हांवें तुका पृथ्वीचेर मोहिमा दिली. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें शात्ती पावयलें. आतां बापा, संवसार आसचे आदीं तुज्या सांगाता जी म्हाका मोहिमा आसली तेच मोहिमेन म्हाका दवर. संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिल्याय त्या मनशांक हांवें तुजें नांव कळीत केलें. ते तुजे आसले आनी तुवें ते म्हाका दिले आनी ताणें तुजें उतर सांबाळ्ळां. जें सगळें तुवें म्हाका दिलां तें तुजे कडसून येता म्हूण आतां तांकां कळ्ळें. जी शिकवण तुवें म्हाका दिल्याय ती हांवें तांकां दिल्या आनी ताणें ती मानून घेतल्या आनी हांव तुजे सून आयलां म्हूण ताणें खरेपणी ओळखून घेतलां. आनी तुवेंच म्हाका पाठयलाय म्हूण ताणें सोत मानलां. तांचे पासत हांव मागतां. संवसारा पासत मागिना पूण तुवें म्हाका दिल्याय तांचे पासत मागतां, कित्याक ते तुजें, जें म्हजें तें सगळें तुजें आनी जें तुजें तें सगळें म्हजें आनी तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळ्या. आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना पूण ते संवसारांत आसात आनी हांव तुजेशी येतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. हें जेजूचें मागणें 17व्या आवेस्वरान आमकां जुवांच्या शुभ वर्तमान मेळटा. पळय कशे भाशेन तो मागणें करता. मोहिमे विशीं तो उलयता. मोहिमा तो कशे भाशेन दिता बापाक. जाणेन ताका पाठयला, बापान पाठयला, ताचें काम तो शात्ती पावयता. हें काम कितें? ताची ओळख दिवच्याक. ताणें आमकां शिकयलां की देव जावन आसा आमचो बाप. ही ओळख तांकां मेळ्ळी. आनी ते जाणत की हांव आतां तांकां कितें सांगता तें म्हजें न्हय, तें तुजें म्हणून. आनी ताणें तें सोत मारलां. तितलेंच न्हय पूण हांव संवसारांत म्हजे वस्तूंक येवंक ना, पूण बापान तुवें म्हाका धाडलाय म्हणून ते आतां ते जाणत की हांव म्हजे वस्तूंक येवंक ना, तुवें म्हाका ह्या संवसारांत पाठयलाय म्हूण. आनीकूय की तुजें तें सगळें म्हजें आनी म्हजें तें सगळें तुजें आनी तें म्हजें म्हणटत तें तुजें आनी तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळी. इतल्यो वस्तू ताणें स्पश्टपणी ह्या मागण्यांतल्यान कळीत केलेल्यो आसा. आनी जी मोहिमा आदीं जेजूक बापा सोबें आसलेली ती पोत्तून आतां म्हाका दी म्हणटा तो. आनी बाप ताका दितलोच, कित्याक ताणें पूर्णपणे देवाची, बापाची येवजण शात्ती पावयल्या. आनी तो म्हणटा हांव आतां तुजेशी येतां पूण ते आतां संवसारांत आसतले. हांव तांचे पासत मागतां. ते आमकां आयतारा दीस सांगल्या ते प्रमाणे सगळो वावर म्हजो फुडें वतले. पूण कशें? म्हाका एकवटोन हांव तांचे सरशीं सदांच आसतलों हें ताणें आश्वासन दिलेलें आसा. आनी हाका लागून पावलू आनी ताच्या जिवितान आमकां तें दिसून येता. तो एफेसकारांक आपयता आनी म्हणटा, तांच्या घरांनी तो येता आनी घरची ती गरज तो उखलून दवरता. आतां ह्या दिसांनी आमी समुदायाचें उलयता न्हय, तेच भाशेन हांगसोत्थान आमकां ती प्रेरणा मेळिल्ली आसात. तो घराघरी वचोन तांकां एकठांय करता आनी तांकां शिकवण दिता. कितें म्हणून तो तांकां सांगता? पळय, तुमकां हांवें सगळें जेजून म्हाका शिकयलां
आनी आपोस्तलांनी म्हाका तें दिलेलें आसा तें तुमकां सगळें कळीत केलां. पूण हांव कशे भशेन तुमकां कळीत करतां? पवित्र आत्म्यान बरोवन. हांव म्हज्यो वस्तुंगी करिना. जें म्हाका पवित्र आत्म्यान सांगलेलें आसा तें हांव कळीत करतां. आनी म्हाका अशें पवित्र आत्म्यान कळयलां की म्हाका खूब त्रास आसात म्हणून. म्हाका ते बंदखणींत घालतले, पिडापीड दितले. पूण हांव म्हजे कुडीक बिलकूल परवा करिना. कित्याक म्हाका एकूच म्हज्या काळजांत आसा, देवान म्हाका मुन्यार म्हूण विंचलोलो आसा आनी ताणें म्हाका एक आज्ञा दिलेली आसा, फकत तीच म्हाका पाळूंक जाय. आनी ती पाळली की ना म्हजें सगळें सूख जालें. म्हाका आनी दुसरी कसलीच जास्ती ना. आनी तो हे भशेन तांकां कळीत करता. हांव तुमकां आतां पळोवचो ना, कित्याक म्हाका आतां ते वतले आनी ते मेरेन सावन फकत पवित्र आत्मो तुमकांय शिकयतलो म्हणून हो ताचो हेतू आसा. भयणीनो आनी भावनो, आमची मागणी आमी कशे भशेन करता? हे भाशेन आमी हिंचोत्थान उपजवलेलें आसा. आमचो बावतिस्म जालोलो आसा जेजू सोबें. आनी जेजू सोबें आमकां ही सगळी शिकवण मेळिल्ली आसा आनी ताच्या जिवितान आमी भाग घेता. जेजू म्हजें सोबें आसा आनी म्हजें जे जावन आसा जेजूचें जिवीत, ते भाशेन आमी जियोंक जाय. हे भाशेन सगळे सांत भक्त जियेताले. आनी आयज हांवें तुमकां सांगलें की सांत फिलीप नेरी हाचें जिवीत तशेंच आसलेलें. तो एका व्हडल्या दर्ज्याचो भुरगो आसलेलो. ताचो पाय आदवोगाद दोतोर आसलेलो आनी दोतोराचो पूत जावन तो फ्लॉरन्साक आसलेलो. फ्लॉरन्साक थान रोमाक आयलो. 1515 ह्या वर्सा ताचो जल्म जालोलो आसा. म्हणटच मातसो पिरायेचो जाल्या उपरांत 25 वर्सांचो तो हांगसर येता, रोमाक येता. रोमाक नाका जाल्लें चलता. पूण तो आयलोलो आपलें जिवीत बदलच्याक, देवाक भेटोवच्याक. म्हणटच तो कितें करता? थंयसर 7 इगोर्जो आसात. सांगेचो तो त्या इगोर्जोनी पांय पांय वाटेन वतालो आनी मागणें करतालो. भितर वचनासलेलो, भायल्यानूच सांग. आनी उपवास बाकीचें करतालो आनी जे कोण हॉस्पिटलांनी आसलेले तांकां भेट दितालो. तांकां बरे भशेन लेखतालो, बरें उलयतालो. तांकां कोण आसून आसलेले, कित्याक कोण दुयेंत पडलो की ना बाकीचे सगळे सोडटात, तो तांचे येतालो. हे भाशेन ताचो एक अध्यात्मीक गुरू आसलेलो, म्हणजे स्पिरिच्युअल डिरेक्टर. ताचें नांव पेर्सियानो रोसा. ताणें ताका म्हणलें, तूं इतलो वावर कोत्ताय, भुरग्यां बरोबर, जाणट्यां बरोबर, दुयेंतां बरोबर, तूं पाद्री जावंक जाय. कित्याक तो रोमाक आसतना हें बाकीचें करतना फिलॉसॉफी आनी थियोलॉजी शिकतालो. तर तो 1551 वर्सा ताचें मुन्यारपण जालें. म्हणजे तो ताणें पाद्रीपण घेतलें. आनी तो इतलो वावरूंक लागलो की ताचे बरोबर थोडे भुरगे आयले आनी ते वावरूंक लागले. वावुरता इतले ते फामाद जाले की ताणें मागीर आनी एक तांकां एक इगोर्ज दिली आनी थंयसर ताणें ऑरिटरी म्हणून स्टार्ट केली. ऑरिटोरियन्स. ही ऑरिटोरी हांगसर खुरीस मिलाग आहा न्हय, थंयसरूय आसा. तांचीच ती संस्था. आनी जुजेवाज थंयसर आसलेलो ते संस्थेन आनी थंयसर ताणें सगळो वावर केलेलो आसा. ते संस्थेचो तो एक वांगडी आसलेलो. म्हणटच फिलीप नेरीन खूब लोकांक शिकयलें. तो जाणवायेन भरलेलो मनीस आनी पवित्र आत्म्यान भरोन आसलेलो म्हणटच तांकां बरी देख आनी शिकवण दितालो. एक फावटी कितें जालें जाणाय, एकली अस्तोरी जी सदांच दुसऱ्याची उलयताली. आनी हे भाशेन आमी जाणो, आमकांय तसलेंच आसा. दुसऱ्यांचे आमी उलयता न्हय, हे सारकें न्हय. गॉसिपींग म्हणटा आमी ताका, सारकें न्हय. म्हणटच तिका कशे भशेन तो सुदरायतलो ताका पवित्र आत्म्यान एक सुचना दिली. तिका आपयली ताणें आनी तिका म्हणलें, एक कोंबी हाड म्हाका. कोंबी हाडूंक ती गेली आनी तिका सांगलें,
कोमी हाडटना सगळीं तिची पाकां पळय आहा ती काडीत ये ते उमटूंक लाग ती काडूंक लाग आनी ती तशी करीत आयली आनी इगोर्जेन एक पाकां नासलेली कोमी ताचे कडेन दिली. आतां तो म्हणूंक लागलो तिका आतां पोत्तून वच आनी सगळीं ती पाकां एकठांय कर आनी पोत्तून लाय. ती म्हणूंक लागली हें म्हज्यान करूंक जाता, हें जावचें ना, ती पाकां हिंचर उबोवन गेली म्हणून कोण जाणा. म्हणल्यार तेच भाशेन जेन्ना आमी दुसऱ्यांचें उलयता तेच भाशेन हिंचर पावता तें आमी नको. ताका लागून आमी शिंतीदान दुसऱ्यांचें उलोवंक जाय, वायट उलोवचें आसतना बरें उलोवंक जाय. आनी ते भाशेन तिका ताणें समजणी दिली. ते मेरेन सावन ती दुसऱ्यांची आनीक उलयना जाली. आनी एकलो दादलो आसलोलो तो कोमयांक घेतालो आनी भायर वेतालो. म्हणटच एक दीस ताणें कितें केलें, दोगा भुरग्यांक 2 वाती घेवन ताचे फाटल्यान धाडले आनी तो वेता थंयसर ते ताचे बरोबर गेले. तो म्हणूंक लागलो हे कित्याक आयले म्हजे बरोबर, कित्याक जेजू तुजें सवें आसा आनी ताका लागून तूं जेजूक घेवन वेताय म्हणून नकय, ताका लागून हे भाशेन त्यो वाती तुजे बरोबर धाडल्या. रोखडेंच ताच्या मनांत आयलें आनी ते मेरेन सावन तो जेजूक घेतलो म्हणटच दिमी घालून मागणें कोत्तालो आनी बेसांव दिलें म्हणटच मागीर घरा वेतालो. हे भाशेन ताणें तांकां शिकवण दिली. निमाण्या दिसांनी ताका खूब सोंसचें पडलें. कोणाक? फिलीप नेरीक. पूण ताणें तें सगळें जेजू सवें दवरलें. जेजू म्हाका तूंच राख, तूं राखी नाय जाल्यार हांव तुका नाकारतलो, पूण तूं म्हाका राखताय म्हणून हांव साल्वार जातलो म्हणून हे भाशेन ताणें मागणें केलें. आनी खरेपणी ताचें जिवीत एकदम बरें आसलेलें. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमचें जिवीत बरें आसा, पूण केन्ना केन्ना आमी कितें ना कितें कोत्ता आनी एक फावटी ते भाशेन करूंक लागलें की ना मागीर आमकां तातूंतली भायर सरोंक जायना. पूण जेजूशी आयली की ना आनी आमच्या पातकांची दूख धरली, तें जेजूक दिलें आनी जेजूची मदत घेतली, आमी ते सारकी बरी जातली. हांव एक मात्र मनांत धरात, ते कोमयेचें मनांत धरात की पाकाटां आमी काडटान पळय ते भाशेन दुसऱ्यांचें आमी कित्याचें कितें उलोवचें न्ही, बट सदांच बरें उलोवचें. आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी जेजून जशे भाशेन बापाक महिमा दिली तेच भाशेन जेजू आमचे सवें रावन बापाक महिमा दितलो. ताका एकवटोन आमचें जिवीत सारया. प्रत्येक सुस्कार घेतना जेजून आमी बरोवन येवया. सुस्कार भायर सोडटना सगळें पळय वायट आहा आनी बरें आहा तितलें जेजूच्या ताब्यांत करया. जेजू ताचेर आशिर्वाद घालून बरें पळय तें अदीक बरें करून दितलो, वायट आहा तें काडून आमचें सवें आपलें बरेंपण भरून काडटलो. आनी हे परी जेजू सवें आमचें जिवीत सारूंक लागया. सगळीं आमचीं तेसां आसात तीं मनांत हाडया आनी हें आतां मागणें सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासत करया. सोरपोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. भेटवणेचें गायन घेतना आमचें सगळ्यांच जिवीत सगळी मागणी देवाक भेटोवया. Sargo
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक, मानतात तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुका मानता तसलें जावं दी आमच्या मागण्यांचें आनी बलिदानाचें समर्पण. भोक्तीपणी तुजी सेवा करून सर्गींच्या सुखाक आमी सोलामाती पावूं, हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्परांत थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर्प उदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व काली आनी सोर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिस्सांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गांत चडलो. अशीं ताणेन केली आमकां आपल्या देवपणांची भागीदारां. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोर्व दोलबार निरोंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर ह्या वेळार जी आमची मेलेलीं आसात तितल्यांची आमी आठवण करया आनी संवसारांत जी मोत्तात तांकांय आमी जेजूच्या ताब्यांत करया आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुज्या पोती बागेवन झुजे बागेवन दवरून दवत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन जेजू आपल्या बापायक मोहिमा दिता आनी बाप ताका मोहिमा दिता आनी जेजू म्हणटा ते म्हजे सोवे आसा आनी हांव तुजे सोवे आसा आनी तूं म्हजे सोवे आसाय तर आमी तांचे मोहिमेंत भाग घेता केदें व्हडलें देणें हें आमकां तर हें मागणें जेजूच आमचे सोवे म्हणटा तर आमी ताका एकवटोन सगलीं आमची ते आसा आनी जाणें आमकां मागण्याची विनंती केलेली आसा तांकांय आमच्या काळजांत धरून आतां बरोबर म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येणाक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी चोर आकांतांतली वाटाय राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दौरून दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं तुमचे सोवे आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली ओत्मीकपणी जेजूक आमी स्विकारच्याक हे मागणें आतां ताका आमी भेटोवया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा येता तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन
गे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. सोमी म्हणटा, बाप, म्हजे नांवीं तुमकां धाडटलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगोट तुमच्या मनांत हाडटलो. सर्वेस्पराक जय. मागुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रोगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागतां. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, हांव देवाक आर्गां आनी दिनवास दितां कित्याक तुमी घरा सावन सदांच भोक्तीपणी मिसान भाग घेतात आनी तुमी हांगसर सायबाच्या ह्या घरांत आयिल्लीं आसात. गोंयचो सायब आमकां केन्ना सोडिना, तो आमचे पासत मागता. पूण आतां गोंयांत आमी जाणो कशे भाशेन हें कोरोना वायरस आयिल्लें आसा. आमकां सगळ्या जाणांक वाचोवंक जाय आनी तो वाचयतलो. पूण आमी भिवची न्हय. आमी जें कितें करूंक जाय तें करया. मास्क घालूंक जाय, हात धुवंक जाय, गरम उदक पिवंक जाय आनी हे भाशेन मागण्यांत आमी सदांच आसा. तर आमकां कसलीच भिरांत ना. पूण आमी काळजी घेवंक जाय. घेवया आनी देवाचो आशिर्वाद आतां आमी घेवया आनी मागया. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोतेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकार. भोवभाग्योतांकवार मारयेक फ्रांसिस्क पाप सायबाचें मागणें. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता देवाचे भाग्योंत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितीन जेन्ना आख्खो संवसार संकोश्टाक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपांत उडून येता देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना वायरस पेस पिडे वेळार तुजी काकळुत्सार नदर आमचेर घाल. भोव भाग्योतांकवार मारये. दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्यां खातीर रुदोन कोत्तल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोंक ना तसल्या मेल्ल्यां खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्को कोत्तेल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पोसोरणी वाटावचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तां लागीं रावंक घडोंक ना तांकां तुजी गोठाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचे परिणाम जातलो त्या दुबावा फुडारा विशयी हुस्को काडटात तांकां बोरवाशान बोर. देवाचे आनी आमचे माये हें व्हड संकोश संपोवंक
आनी बोरवांसो आनी शांती नव्यान उदिवंक देवा आमच्या काकुळतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलेल्यांच्या आनी मरून गेलेल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूंक आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलेलें ते परी तुज्या दैवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायकी खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आपखुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा कोत्तेल्यांक आनी गवळी कुसक्यान आनी शुभवर्तमानाक विस्वाशी रावन सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या यादनिकांक तूं लागीं राव. भाग्यो दांकवारी हे पिडेचेर जैत व्हरूंक विज्ञानीक मोळार वार कोत्तेल्या भाव भयणींची मनां उजवाडाय आनी एक गुणदायक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुलाव्यो गरजो शाती पावोवंक आदार जाय आसलोल्यांक जाणवायेन, हुस्क्यान आनी उदारपणान मोजत दिवंक शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भोवभाग्यवंत मारये झुजाचीं हातयारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडूक खर्चोवचे सुवातेर फुडाराक असले व्हड संकश्ट वावटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमची अंतस्करणां जागोय. भोव मोगाळ माये, आमी सगट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय कोत्तात ते संबोवन उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्या. आमकां भावार्थान मजबूत, सेवेन दिरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये, कश्ट बुजवणे तळमळटल्या तुज्या भुरग्यांक वेंगोय आनी आपलो पदवेदार हात पातळून हे पेस पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कर. आमचे यात्रेन तारुणांची आनी बोरव्याशांची खुणां कशी तूं परजोळटाय तर आमी तुका शरणां येता. एकोणवाळे मोगाळ आनी दुलो बांकवार मारये. आमेन. आमचे बापा तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोर जठाय आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव जपूत जेजू. भगवंत मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोर जठाय आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव जपूत जेजू. देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोर जठाय आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैव जपूत जेजू. भगवंत मरे देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचे ताणें दिश्ट घाली. ओय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर्व दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळक्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामांक आनी तांचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीतीचो ताणें उगडास केलो
आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणा घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा हांव. आमेन.